लग्नाची जाता, टेन्शन येता, लग्न करपाक जाय, पयशे ना, पयशाची म्हणजे आर्थीक अडचण आसता. ती आर्थीक अडचण, तेजें जें दुख्ख जें आसा, तेजें जें टेन्शन जें आसा, हेच खंय तरी दूर जावचें हाच्या खातीर लाडली लक्ष्मी नांवाची स्कीम केली. ती सुद्दां आज बऱ्यापैकी आमी सगळे कार्यकर्ते फुडें वतात. आमच्या जे लग्नाच्या टायमार तांकां जी जाय 1 लाख रुपयाची ती सँक्शन ऑर्डर आमी पावयतात. म्हणून ह्यो गोश्टी आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी ह्योच गोश्टी जर आमी खऱ्या अर्थान राबयल्यो, तेंच्या पर्यंत जर पावयल्यो, जांकां गरज आसा तांकां मदतीचो जर हात आमी जर दिलो जाल्यार म्हाका खरें म्हणजे म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आदरणीय मोदीजी जे आसात तेंचो वाडदीस आमी साजरे करतले. ज्यो ज्यो वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसात त्या योजनाचो आनी त्या स्किमींचो इन्क्लुडींग आमची पंतप्रधानान जी एक स्कीम तयार केल्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाची, prime minister employment generation scheme, वेगवेगळे स्किमी आहात, वेगळे तितून म्हणजे बऱ्यापैकी फायनान्शियल असिस्टंट आहात. हे सगळ्यो जर आमी विचारान घेतल्यो आनी ज्या ज्या गरजो पावयल्यो तर आमी खऱ्या अर्थान ह्या देशाची आनी हे देशाचो एक नागरीक म्हणून बऱ्यापैकी सेवा करूं शकता. सोपटे सर हे आल्ले आसा आयज सेवा दिन म्हणून तुमकां फळांचो आहार घेवन तो तुमी सगळ्यांनी एक्सेप्ट करचो, कळ्ळें न्ही पेशंटांनी.